गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नम शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. काल म्हजो काय व्लॉग नाशिल्लो कारण काल अद्विकाच्या काकागेर म्हणजे म्हाज्या जावेगेर पुजा आशिल्ली श्रावणांतली. सो म्हाका काय व्लॉग करपाक मेळूं ना. सो काल आमी लेट आयली. 11 साडे 11 जाली आमकां येता म्हटल्यार. आनी पुजा बिजा जावन मागीर मातशी शॉपिंगाक गेली मॅक्सान. कित्याक पयर अद्विकाचें शॉपिंग केलें आनी अद्विकाचो बाबा म्हणपाक लागलो आयज म्हाजें शॉपिंग करया, कित्याक खूब दीस जाले हांवें शॉपिंग बी कांय करूं नासलें. तर खंय भायर चड वचप जायना न्ही, म्हणून कांय करूं नासलें. आनी आतां ऑनलायन सुद्दां कितें तूं शॉपिंग करता जाल्यार फर्स्ट भुरग्यांचेच चिंतपाक येता. पयलीं तेंचे कपडे दिसता दोळ्या मुखार, तेंकां पयलीं कितें तरी घेवया अशें दिसता. म्हाजें शॉपिंग हांवें हालीं कांय करूच नाशिल्लें. सो म्हटलें तेज्या बाबान म्हटलें चल तुका कितें घेवया ड्रेस बी. थंय गेली. थंयच्यान मागीर जेवली बी तांगेर रातची आनी मागीर भायर सरली. आनी आतां अद्विकाचो ब्रेकफास्ट बी जाला. आतां ताका न्हाणून म्हाका न्हिदोवपाक जाय आनी मागीर रांदपाक जाय. बरें, हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. हाय. सांजची जाल्ली आसा 5 आनी सकाळीं हांव तुमकां विश करपाक विसरलें. आयज रक्षाबंधन न्ही, सो तुमकां सगळ्यांक हॅपी रक्षाबंधन. रक्षाबंधन म्हटल्यार रक्षणाचें वचन आनी प्रेमाचें बंधन म्हटल्यार रक्षाबंधन. जो तुमची रक्षा करता, प्रेम दिता ताकाच म्हणटा रक्षाबंधन. तो मागीर तुमचो घोव आसूं शकता, तो तुमचो मित्र आसूं शकता, ती तुमची भयण आसूं शकता. अशें न्ही की भयणीनूच भावाक राखी बांदल्यारूच रक्षाबंधन जाता, अशें ना. अद्विकाच्या आत्यान आतां फोन केल्लो अद्विकाच्या बाबाक राखी बांदपा येता म्हणून म्हाज्या नण्णेन. पूण जेवणाक पावपाना खंय ती, कारण तेंचे कोणाच्या फॅमिलीचो घरप्रवेश आसा. सो ती घरप्रवेश करून डायरेक्ट भायल्या भायर हांगा येतली खंय. हांवें चिंतलेलें कितें तरी जेवपाक तांकां करतलें म्हणून, पूण ती पावपाना खंय. सो पूण कितें तरी करपाक जाय न्ही, स्वीट कितें तरी. सो पळोवया कितें करपाचें तें. चला आतां करया आमी शेवयाची खीर. गॅसीर तोप दवरला, तातूंत 2 चमचे तूप घातला गांवठी आनी हे ड्राय फ्रुट्स घातले हांवें बारीक कट करून, काजू आनी बदाम. ते बरें आमी मातशे भाजून घेवया. 1-2 मिनटां भाजून घेवपाचे, मातशे तांबडे जायसर. चड भाजप ना, चड भाजल्यार मागीर ते करपल्या सारकें लागता. सो हे पळया आतां भाजून जाल्ले आसा, पळोवं शकता तुमी. हे पळया आतां ते सायडीन काडून घेवया प्लेटीन. आनी परत त्याच तोपान थोडे 2 चमचे परत तूप घालया आनी तातूंत शेवयो घालून भाजून घेवया. एक बरे तांबडे जायसर भाजपाक जाय त्यो आमकां. पळया शेवयो घातलेल्यो आसा आनी आतां मातश्यो भाजून घेवया आमी त्यो तांबड्यो जायसर. पळया अशें भाजून घेयात. आनी हे पळया आतां भाजून जाल्ले आसा, पळोवं शकता तुमी. हे पळया अशें तांबड्यो जाल्या. आनी आतां तितून ते ड्राय फ्रुट्स घालया, मिक्स करून घेवया बरें. आतां पळया मिक्स जाल्लें आसा. आतां तातूंत घालया वेलची पूड. पळया अशें परत मिक्स करून घेयात. आनी आतां तातूंत घालया दूद मिक्स करुया. हांवें तें हाय फॅटाचें दूद हाडलेलें. हाय फॅटाचें दूद घातल्यार मातशें शेवयो बऱ्यो लागता, क्रीम घातलेल्या सारकी लागता. पळया अशें. पयलीं स्टार्टिंगूच हांव चड दूद घालना, कारण मागीर शिजतकूर परत आडटा न्ही, सो ताका लागून शेवयो दाट जाता. ताका लागून आतां हे 1-4 मिनटां शिजपाक दवरतलें हांव. पळया अशें. आनी आतां हे पळया शिजून जाल्लें आसा, पळोवं शकता तुमी. पळया कशें जालां तें, अशें दाट जाता न्ही, ताका लागून. आनी आतां तातूंत घालया साकर. तुमकां कितली जाय तितली घालपाची. पळया थोडें दूद घातलें हांवें परत मातशें, कारण चडूच दाट जाल्लें न्ही ताका लागून. आनी आतां तातूंत घालया साकर कितली तुमकां जाय. चड गोड जाय जाल्यार चड घालात. आमी चड अशें गोड खायना. पळयात. आतां मिक्स करून घेयात, बरें मिक्स करात. आनी 1-2 मिनटां परत मातशें उकळुनी तें. 1-2 मिनटां उकळतकूर आमची खीर रेडी जातली. हे पळया आमची शेवयांची खीर रेडी आसा. पळोवं शकता तुमी काय बरी जाल्या ती. पळया चडूय पातळ ना, चडूय दाट ना, सारकी जाल्या. हांगा आमची शेवयांची खीर रेडी आसा.
आणि अद्विकाचे आते म्हणजे अद्विकाच्या बाबाची भयणूय आयिल्ली आसा. सो आतां राखीची तयारी करुया. ही पळया अद्विकाचे आते म्हणजे म्हाज्या घोवाची भयण. आतां हांगा राखी बांदप तेंचें चालू आसा पळया. सो आयचो व्हिडिओ हांव एंड करपा आयिल्लें आसा. आत्तां हे अद्विकाचे आते जाल्ली आसा 11:15 आनी आत्तां ती 10:30 गेली. आनी एक भयणीन काल पुजेक गेल्ली न्ही आमी अद्विकाच्या काका काकीगेर, थंय आयिल्ली ती. सो थंयच तेणें बांदली राखी. आनी आतां हांव म्हाजो व्हिडिओ एंड करता. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनात. अशेंच म्हाज्या चॅनलाक फॉलो करीत रावात. अशेंच हांव तुमकां बारीक बारीक व्हिडिओ घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.